देवाक अर्घ आनीक एक पावट आमी दोनूय देवाक अर्घ दिवया. एकठांय जावंक आमकां संदी दिली म्हूण आयकोंक दोनूय देवाचें उतर. प्रेज गॉड. हे दुसरे पावट हे नव्या वर्सान. हालेलुया. प्रेज गॉड दोनूय देवाक अर्घ. आनी हे वेळार आमी तो दुसरो भागाचेर आयज आमी तयार जावया नदर मारूंक. प्रेज गॉड. दुसरो भाग खंयच्या आमच्या संदेशाचो गेले पावट आमी पळयल्लो तो जावन आहा मनशा कूड देवा सोयंबाचें म्हूण उगडास दवरात. मनशा कूड देवा सोयंबाचें म्हूण उगडास दवरात. हो जावन आसलो आमचो विशय गेले पावटी आनी ताचो आमी पयलो भाग गेले पावट आमी पळयल्लो. जी कोण गेले पावट तो भाग तुमी पळोवंक ना जाल्यार ओके हो पयलो भाग तुमी पळोवंक ना जाल्यार तुमच्यानी आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर वचूं येता. न्यू लायफ फेलोशीप मारगांव हाचेर तुमच्यांनी टायप करूं येता आनी ते सुवातेर वचून तुमच्यांनी हो संदेश पळोवंक येता. मनशा कूड देवा सोयंबाचें म्हूण उगडास दवरात ताचो पयलो भाग. ओके. आनी देखून आमी आतां मुखार पळोवया. जशें आमी गेले पावट सांगलें की आयज आमी एकठांय जाले आयकोंक ही शिकवण ते दुसऱ्या भागाची. ओके. दुसऱ्या भागाची मनशा कूड देवा सोयंबाचें म्हूण उगडास दवरात ताचो दुसरो भाग. हालेलुया. त्या आदी आमी मागणी करुया. बापा तुका आमी अर्घ दिता, तुका आमी दिन वाचता आनीक एक पावट एकठांय जावं तुवें आमकां भाग दिल्ल्या पासत. आनी जशें आमी ह्या म्हत्वाच्या विशयाचेर आयज आमी बारीकसाणेन नदर मारता तेन्ना दी आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याचो आदार. आमचें मन उजवाडीत जावंक, आमचें काळीज दादोशी जावंक आनी जे वरवीं आमचें चलप एक उर्बेचें जावंक. जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मोगाळ आनीक जैतवंत नांवान. प्रेज गॉड. हालेलुया. गेले पावट आमी पळयल्लें की कोण परी ते रोसणीच्या मांडावळी प्रमाणे आमी पळयली की कोण परी दोनूय देवान सगळें जावं ती फळां जावं ती निस्तीं जावं ती सुकणीं आनीक जनवरां सगळीं तेणेन रोसलेलीं आनी तांकां म्हणलेलें की तुमी वाडात आनी चडात आनी तुमच्या सारकी. ओके. मनजातीक म्हणलें तुमच्या सारकी मनजाती सारकी फळांक तांचे सारकी जावन ताणें तांचे भितर तें बी घातलां. उपरांत आमी पळयता की तेच बरोबर जनवरांक नुस्त्यांक तांच्या सारकी. आनी आखरें आमी पळयल्लें जेन्ना मनशा कुडाक रोसता आसतना दोनूय देवान म्हणलेलें उत्पत्ती 1:26-27-28 की आतां आमी मनशा कुडाक रोसूया आनी कोणाचे सारकी न्हय पूण आमच्या रुपाचो करुया. आमच्या सारको आमी ताका रोसूया. प्रेज गॉड. आमचें कित्याक म्हणलां कित्याक आयज आमचो देव जावन आसा एक कुटुंब, एक सोयरीगतीचो कुटुंब. देव बाप, देव पुत्र आनी पवित्र आत्मा तीग जाण एक देव. हालेलुया. सो तिगायनी तेणी मेळून एका मनान तेमी येवजिले मनशा कुडाक रोसूंक तांच्या रुपकारा सारको, तांच्या रुपाचो. प्रेज गॉड. तांच्या रुपकारा सारको तांच्या सैमान तेणी मनशा कुडाक रोसलें. आनी ते आमी उपरांत पळयलें की कोण परी मनीस दादलो आनी बायल, घोव आनी बायल मुखार सरली. ओके. आनी ती जल्माक तांकां हाडली आनी सगळें पळोवन दोनूय देवान म्हणलें सांगातान तेणेन म्हणलें हें एकदम बरें आसा म्हूण. प्रेज गॉड. सगळें जितलें दोनूय देवान रोसलें हें एकदम बरें आसा म्हूण. आनी हें सगळें बरें वातावरण बरें सगळें रोसलीं मदेकात आयज आदाम आनी एव चलतात, भोंवतात, वावर करतात. हालेलुया. आनी अकस्मात कांय वेळ जायती तेंप बलांडल्या उपरांत अकस्मात आमी पळयलें की कोण परी देवाचो दुस्मान आनी मनशा कुडाचो दुस्मान ते बागींत येता. ते सरपाच्या वरवीं तो मनशा कुडा लागीं उलयता, घोव बायले लागीं उलयता आनी तांकां सांगता की आजुनूय तुमी सारकी नात, देवाच्या सोयंबाची ना, तुमी देवाच्या उपकारान तुमी नात, देवान तुमकां फोट सांगल्या. आनी ती अकस्मात तांचें मन बदलता आनी तांकां तो सांगता कोण परी तुमी जातल्यात देवा सारकी, त्या देवाच्या सोयंबाची कोण परी तुमी जातल्यात, ते फळ खायत जाल्यार हें कोर आनी ते भाशेन तुमी जातल्यात. आनी ते तेच्या फुटीक ती बोलतात आनी ती कोरडी ती करतात.
ही कोर्डी ती कित्याक करूंक पावली? गेले फावट आमी आयकले की मनशा कूड आपूण देवा सोयंबाची म्हूण ती विसरली. मनशा कूड आपूण देवा सोयंबाची म्हूण ती विसरली. देखूनच मनशा कुडान तांच्या रोसनार देवाचें उतर मोडलें. हालेलुया. सो आमी तें पळयलें गेले फावट. ओके, ताचेर आनी चड आमी वेळ घालचो ना. देखून हांवें तुमकां सांगलां जे कोणाक हें चुकलां ह्या पयलीं भागाची टिचींग परतून तुमी वचात युट्यूबाचेर आनी पळयात. पूण तातूंतल्यान आमी पळयलें की दोनी देवाचो विचार तेंचे विशीं बदलोंक ना. दोनी देवाचो विचार बदलोंक ना. आनी देखून दोनी देव तांकां मेळोंक येता, तांचे लागीं उलयता आनी आखरेक तांकां तो रोसनाराची बसावणी दिता की हांव रोसनाराक धाडटलो आनी तुमकां ह्या सगल्या घुसपागोंदळींतली, ओके, ह्या सगल्या रेवडांतली हांव तुमकां भायर काडटलो. हे रातेरींतली हांव तुमकां भायर काडटलो. आनी कोण पडी धाडटलो ते आमी गेले फावट पळयल्ले. उत्पत्ती 3:15 म्हणटा तुज्या आनी बायले मदें आनी तुज्या सोंस्ती आनी तिच्या सोंस्ती मदें दुस्मानकाय घालतलो. तो तुजें मस्तक माडयतलो आनी तूं ताच्या खोटेक सारतलो. तो जो सोडवणार येतलो तो हें काम करतलो, मस्तक माडयतलो आनी तूं ताच्या खोटेक चापतलोय. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमेन. हें आमी गेले फावट आयकोन आमी म्हणलेलें मुखार पळोवया. दोनी देवान कितें केलें, गिताची बासावणी पूर्ण केली. हो आजुनूय कोचो आहा, ते आयज आमी मुखार पळयतले म्हूण आमी तुमकां आस्वासन दिल्लें. आनी आयज आमी एकठांय जाले तेंच पळोवंक. मोगाच्यानो ही उत्पत्ती 3:15ची बासावणी दिले उपरांत कांय वर्सां, जायतीं वर्सां ओलांडलीं आनी सुमार 3300 वर्सां उपरांत, ओके, 3300 वर्सां उपरांत एक प्रवादी, जाचें नांव जावन आसा इजायास. कोंकणी इंग्लीश भाशेन आयजाया म्हणटा ताका आमी, आयजाया, पूण कोंकणी भाशेन इजायास प्रवाद्या वरवीं दोनी देव उलयलो. इजायास प्रवाद्यान बाखणी केली, ओके, प्रॉफेसी केली आनी तें आमकां मेवता वाचूंक इजायासाच्या 7व्या विसरांत आनी वोड 14. आनीक तेच प्रॉफेसी विशीं परतून आमकां वाचूंक मेवता माथेवाच्या एवांजेलियांत. तातूंतूय ते प्रॉफेसी विशीं बरयल्लें आहा. प्रेज गॉड. कितें जावन आहा ती प्रॉफेसी पळयात. एक आंकवार चेडूं गर्भेस जातलें आनी तें एका पुताक जल्म दितलें आनी ताका इमॅन्युअल म्हणजे आमच्या सोबे देव अशें नांव घालतलीं. हालेलुया. प्रेज गॉड. ही जावन आसली ती परतून उगडास हाडूंक आयजाय प्रवादी परतून उगडासा काडटा. दोनी देव ताचे वरवीं परतून उगडासा काडटा की हांव विसरोंक ना. जी बसावणी हांवें तुमकां दिल्या ती हांव विसरोंक ना. हांव मनशा सारको न्हय. आयज उलयता, थोडेच तेंपान विसरता, पूण हांव जावन आसा देव जो केदीच विसरोना. हालेलुया. प्रेज गॉड. आनी देखून तुमी उर्बेवंक जाय. जायते घडीक तुमकां प्रॉफेसी दिली आसतली गेल्या वर्साक. हो तुमकां दिसता कांयच ते पूर्ण जावंक ना. घडीक देव विसरलो कितें? ना मोगाच्यान, देव विसरना. देव सारके वेळार सगळें पूर्ण करतलो आनी करता. हालेलुया. प्रेज गॉड. सो ह्या जाग्यार आमकां तें दिश्टी पडटा. आयजाया 7 आनी वोड 14 परतून तांकां तो उगडास करता. जी प्रॉफेसी तेणें दोनी देवान दिल्ली उत्पत्ती 3:15, पूण ताचे विशीं आनीक समजिकाय, चड समजिकाय दोनी देव ह्या जाग्यार दिता. ओके. ती वस्तोरी कोण जावन आसतली थिंगा? वस्तोरीक तेणें सांगलेलें ती वस्तोरी आसतली आंकवार चेडूं. हालेलुया. आनी तिका जल्मता तो जावन आसतलो द सन, द पूत. हालेलुया. प्रेज गॉड. पूत जावन आसतलो आनी ताका तूं नांव दवरतली इमॅन्युअल म्हूण. इमॅन्युअल म्हणजे देव आमच्या थंय. देव आमच्या थंय. प्रेज गॉड. आमच्या सोबें देव. आमच्या सोबें देव. प्रेज गॉड.
हे भाशेन पोत्तून उगडास करता आनी शेकी आमी पावता तो काळ आनी तो वेळ जेन्ना नवे करण आमी भितर सोदता. ती प्रोफेसी पूर्ण जाली वयर मोगाच्यान आमकां तें वाचूंक मेवता गलस्करांचे चिटीन 4थ्या विसरांत आनी वोड 4. गलस्करांची चीट 4था विसर आनी वोड 4. कितें म्हणटा ह्या जाग्यार? पूण नेमलोलो काळ बरलो तेन्ना देवान आपल्या पुताक धाडलो. हो पूत एके बायलेतावन जल्मून आयलो आनी सोमूर्ती खाल तो जियेलो. हालेलुया. क्लियर? ओके. ह्या जाग्यार दाखयता की तो निमलोलो काळ बोरलो तेन्ना आनी आतां सुद्दां सांगलेलें दोनी देवाचो काळ निमलोलो काळ आहा आमचे जिवितांत. तेती उतरां तेती प्रोफेसी फुलफील जावं. प्रेज गॉड. जायतेपण आमचे जिवितांत जाला. ओके. हे यूट्यूब चॅनल आयज तुमी जे पळयता म्हजो आवडो जायतो काळ जावन आसलो. ओके. हे भाशेन करूंक हे भाशेन यूट्यूबाचेर आमी आमचे टिचिंग्स घालूंक पूण जावंक ना. कितलो तेंप जावंक ना. पूण कोणें चिंतलेलें की हे लॉकडावन टायमार जे सगळें बंद आहा त्या वेळार दोनी देवान आमकां आदार दिलो. जो म्हजो आवडो आहलो तो पूर्ण करूं. जो आमचो आवडो आहलो तो पूर्ण करूं. आनी ऑगस्टाच्या म्हयन्याक 16 तारखेर आमी आमचे यूट्यूब न्यू लायफ फेलोशीप मारगांव सुरू केले. प्रेज गॉड. हालेलुया. नेमलोलो काळ आहा हे भाशेन हांव जायतें उदाहरण आमच्या जिवितांत आहा तें हांव तुमकां मुखार आमच्या आनिकूय टिचिंगाच्या वेळार हांव सांगत येतलो. ओके. देखून निराश जायनाकात. जें कितें दोनी देवान बसयलां तो काळ पूर्ण काळ बरलो तेन्ना तो काळ बोत्ता तेन्ना ओके देव तुका विसरोंक ना. देव तुका विसरोंक ना. ओके. देव विसरोंक ना. तुजेर नदर दवरून आहा. तुका तो पळयत आहा. प्रेज गॉड. देखून कांयच तूं चिंती नाकाय दोनी देवा विशीं कोणी तो तुजेर रागार आसत ओ तुवें कितें चूक केलें आसत देखून ती प्रोफेसी तुका मेवना ती फुलफील जायना कोण येवन तुका त्या भाशेन सांगता ना मोगाच्यानो. तूं जावन आसाय दोनी देवाचो भोव आवडतो. तूं जावन आसाय दोनी देवाचो भोव आवडतो पूत आनी धूव ताचे सगळें दादोसपण आसा. प्रेज गॉड. ताची नदर ताची चिंतना तुजे विशीं बदलना. तूं विसरत पूण तो विसरना. पूण नेमलोलो काळ बरलो तेन्ना देवान आपल्याच पुताक धाडलो. हो पूत एके बायलेतावन जल्मून आयलो आनी सोमूर्ती खाल जल्मलो. प्रेज गॉड. त्या रेबडान त्या रातेरी देवान आपल्या पुताक धाडलो. देवाचो पूत मनशाचो पूत जावन ह्या भितर तो चल्लो आनी कोण पळय तो आयलो त्या आंकवार वस्तुरी म्हूण सांगलेलें आंकवार चेडूं. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. हालेलुया. उपरांत तांचें लग्न जालें. जुजे तिका सोडूंक सोदतालो पूण ताका दुसरें दिसलें ही गोरबेस जाल्या. ओके. तांचें मुदी जाल्ली पूण तो ताका गोरबेस जालें ती पळोवन तो तिका सोडूंक सोदतालो पूण आयज बोड्यान दोनी देव तेजेय लागीं उलयलो सपनान. ओके. त्या भाशेन जुजे तूं करिनाकाय कित्याक कुसवें आहा तें न्हय खंयच्याच मनशाचें फळ पूण तें जावन आसा दुनिया देवाची. प्रेज गॉड. आनी पूत जल्मतलो आनी ताकाय सांगलें कोण परी तेणें हें करूंक जाय. उपरांत हें सगळें ताका समजिकाय मेवतो सपनांत तो रोखडो राजी जालो. प्रेज गॉड. सो दोनी देवाक आर्गां कित्याक आयज देखून हांवें म्हणलां देखून ह्या जाग्यार दाखयलां की ती बायल आतां ती बायल हालेलुया आतां ती बायल ओके एके बायलेतावन जल्माक आयलो आनी ही सगळी आनी आमी पळयता की सोमूर्ती काल तो जियेलो. सोमूर्त म्हणल्यार खंयची ती त्या काळाचेर त्या धर्मांची धर्मां जायती आसली पूण त्या काळार एक धर्म आसलो जे धर्माची चाली रिती मारी जुजे
ती पाळटाली. त्या काळाचो जिदेव लोक पाळटालो, ताका आमी म्हणटा जुडेइजम. आनी त्या धर्मा खाल आयज जेजू जल्मलो. दोन उगडास धरा, दोनूय देवान रचूंक ना. दोनूय देवान रचलो मनशा कुडाक. दोन केलो मनशान आपल्या एकमतीन. देखून सगलो आयज आमी पळयता कोण परी घुसपागोदोड सगळे जाग्यार. प्रेज गॉड. पूण दोनूय देव आयज जावन आसा आमचो सोयरीगोतीचो देव, आमचो रोसनार देव, सोयरीगोतीचो देव. हालेलुया. प्रेज गॉड. देखूनच ताणें मनशा कुडाक रचलो आपल्या सोयबान. प्रेज गॉड. आयज आमी दोनूय देवाच्या सोयबाची. पूण आमकां खबर ना आमी करीत आहा ते धर्मीक चाली रिती जशी ताणेन केली ते फळ खावन दोनूय देवा भाशेन जावंक ना. म्हाकाच्या न्हू. कोण परी तुजें जावं येता जें तूं ऑलरेडी आहा. केन्नाच जायना, केन्नाच जावपाक ना. तूं ऑलरेडी आहा ते पोतून कोण परी तूं जातलोय. पूण प्रॉब्लेम खंय आहा, आमी ते विसरल्या आनी ते विसरपा कारणाक लागून आमचें मन काळोखांतशें आहा. आनी देखून सदांच म्हाका दोनया आमचें मन उजवाडीत कर. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज गॉड. सो हें पळयलें आमी कोण परी आयज जी भासावणी दिल्ली उत्पत्ती 3:15 पोतून ती साफ तरेन इस्कुटावन आनीक आमकां ताची समजिकाय मेवता आयझाया 7:14 आनी मागीर आमी पावता नव्या कोरांत गॅलिशियन्स 4:4 दाखयता की नेमलेलो काळ बरलो तेन्ना देवान आपल्या पुताक धाडलो. एके बायले थावन जल्मून आयलो आनी समोर तिका तो जियेलो. प्रेज गॉड. हालेलुया. आतां आमी पळोवया जोआंव 1:14. जोआंवचो एवांजेल पयलो हांवें सोड आनीक वड 14 आनीकूय त्याचे विशीं आमकां समजिकाय मेवता. ओके. जोआंव जेन्ना तो एवांजेल बरयता तो दाखयता सुरवात करता जोआंव 1:1 की अरोंबाक सोबद आसलो. ओके. अरोंबाक थान सोबद आसलो. ओके. सगळे रोसले आदी तो आसलो आनी ते सुवातेर तो सुरू करता. आनी मागीर पावता जोआंव 1:14 जे जाग्यार म्हणटा आतां तो सोबद मनीस जालो. ताचो अर्थ न्हय सोबद म्हणल्यार पवित्र पुस्तक उबारिनाकात. पवित्र पुस्तक उबारिनाकात. ओके. हें न्हय पवित्र पुस्तक देव जावंक ना. ह्या पुस्तकांत सोबद आसा बरयल्ल्या रुपांत. जाणून जावन ह्या पुस्तकांत कितें आहा सोबद आहा बरयल्ल्या रुपान. आनी जेन्ना हे पुस्तकांतले ते बरयल्ले सोबद आमी वाचता तेन्ना आमकां मेळटा ओळख त्या जिव्या सोबदाची. बरयल्ल्या सोबदा वरवीं आमकां मेवता ओळख त्या जिव्या सोबदाची. हालेलुया. जो अरोंबाक थोन आसलो. हालेलुया. सो अरोंबाक सान तो आहा आनी म्हणटा आतां हो सोबद पवित्र पुस्तक न्हय. हे बरयल्ले सोबद जे अरोंबाक थोन आसले ते सोबद म्हणटा कितें जालें मनीस जालो. हालेलुया. मनीस जालो. देवाचे भासावणे प्रमाणे ताणें म्हणलेलें. प्रेज गॉड. सोबद मनीस जालो आनी मनीस जावन दिश्टी पडलो आनी अशें ताणें आमच्या मदें ठिकाण केलें. हालेलुया. प्रेज गॉड. ताणें आमच्या मदें ठिकाण केलें. ताची मोहिमा आमी देखल्या. ही बापाच्या एकल्याच पुताची खाशा मोहिमा दयाळायेन आनी स्वतान बोल्लोलो तो दिश्टी पडलो. प्रेज गॉड. कितें म्हणटा ह्या जाग्यार सोबद मनीस जालो. आतां आमी जाणून जावंक फाव मनीस जालो तो बेश्टो मनीस तो जावन उबो जावंक ना. पूण आयज मनशाची गोत कितें जावन आसली. मनीस आयज सगलोच कितें जालो बेजारायन आसलो. अशांती तेच्या जिवितांत आसली.
ओके, पिडा, द्वेष पिडा हें सगलें आयज चालू आहलें. आनीक त्रास मनशाक, ओके, झगडी मारामारी हें सगलें उचांबडाय मनशाचो चिंतनांत मोदेकांत काडप, क्रोध एकामेका सोवे, एकामेकाक पडप हलके नदरेन, ही जावन आसली एक मनशा कोडाची संवसाराची चाल रीत, मनशा कोडाची चाल रीत. कित्याक आयज मनशा कोड विसरलो की आयज आपूण देवा सोयबाचो म्हूण. आतां ह्या सगळें आमी म्हणीत जाल्यार एक घुसपागोंदळ कशी चालू आसली मनशा कोडाच्या मनांत. ताका तो देवातान मनांतल्यान खुशी नासलो, चिंतनांनी खुशी नासलो, पूण देव ताचे लागीं आहलो. पूण तो चिंता देव पयस जाला, देव फाट करून ताच्या जिवितांतलो खुशीन जाला. आनी देखून आयज मनशा कूड करूंक लागले आपले देव. आतां ह्या असल्या घुसपागोंदळीन, असल्या त्या रेबडांत कशें आयज मनशाचो पूत देंवता, देवाचो पूत देंवता, देवाचो पूत देंवता मनीस जावन. प्रेज गॉड. आमी मनशां आहलीं, दी विसरलीं, आनी उमेदीन जिवीत आनी सुभान जिवीत जियोवपाच्या जाग्यार आमी सगळे घुसपागोंदळीचें जिवीत, त्रासांचें जिवीत, पिडेचें जिवीत आनी रागाचें जिवीत, मान दिना तसलें जिवीत आमी जियोंक लागल्या. पूण असल्या वेळार हेच शब्द मनीस जालो. प्रेज गॉड. म्हळ्यार सारके तो आमच्या सारको, आमच्या पोरी तो जावन आयलो. प्रेज गॉड. ताणें वयरसावन म्हणूंक ना, वयरसावन तो देंवक ना, वयरसावन देंवता देंवता तो मनीस जावंक ना. ओके, आयज आमी सुपरमॅन हें सगळें पळयता चित्रां. एक सुपरमॅन कसो ह्या जाग्यार त्या जाग्यार उडी मारता आनी लोक ताका पळयता, हें तो करता तो आमच्यान करूंक जायना दिसता. पूण त्या भाशेन तो देंवक ना, स्वर्गाच्या देंवक ना, पूण तो देंवलो त्या मनशा कुडाच्या रेबडांत. दाखोवंक मनशा कुडाक तो येवंक ना एक धर्म स्थापीत करूंक. क्रिस्त येवंक ना क्रिस्तांवपण स्थापीत करूंक. हॅलो, क्रिस्त येवंक ना क्रिस्तांवपण स्थापीत करूंक. पूण क्रिस्त येयलो, जेजू क्रिस्त येयलो कित्याक मनशा कुडाक दाखोवंक तूं आयज देवाच्या सोयबाचो. मनशा कुडाक जेजू क्रिस्त येवंक ना देवाचें मन जें मनशा विशीं जें दुसरें रागाबरीत जाला तो ताचें मन बदलूंक कितें ना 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 ना. तो येयलो मनशाचें मन देवा विशीं जें सारकें ना तें तांकां बदलो पाडूंक. प्रेज गॉड. सो जेजू क्रिस्त येयलो क्रिस्तांवपण स्थापीत करूंक न्हय, पूण जेजू क्रिस्त येयलो दाखोवंक मनशा कुडाक की आयज ती कोण जावन आसा. हालेलुया. ती कोण जावन आहा ती तांकां ओळख दिवंक. देखून तो खूद ते रेबडांत तो देंवलो. आनी तेच वड 14 म्हणटा की सोबत मनीस जावन दिश्टी पडलो आनी अशें ताणें आमच्या मदें ठिकाण केलें. हो हालेलुया. ठिकाण म्हळ्यार तो येवन नाच जालो, आयज येयलो आनी खंय गेलो ना जालो ना. तो येवन ताणें जे जाग्यार आमी जियेता, जे आमच्या परिस्थिती, जे आमच्या त्रासांनी आमी जियेता तसल्या वातावरणांत तेणें येवन ठिकाण केलें. हालेलुया. पळयात मोगाचें सारकें आमच्या पोरी तो जालो. आमच्या पासतूच तो येवंक ना, पूण आमच्या पोरी तो आयलो. देवाचो पूत मनशाचो पूत जालो. ते सोबत हालेलुया मनीस जावन मनशा मदें ताणें ठिकाण केलें. 1 दीस न्हय, 2 दीस न्हय, 4 दीस न्हय, 1 वर्स न्हय, 2 वर्सां न्हय, पूण 33 वर्सां, 33 years. हालेलुया. 33 years. Praise God.
आनी फकत आमी जायते फावट म्हणटा वय तो मनीस जालो इंग्लीश भाशेंत ताका म्हणटा आमी इन्कार्नेशन म्हळ्यार इन द फ्लॅश. ओके, तो जायते फावट आमी चिंता वय तो सोब मनीस जालो आनीक ताणें म्हजे सगळे त्रास घेतले, जर्मन फार घेतले, आनीक खुर्सार तो मेलो, ताका निकी पिलो. त्याच भागार आमकां दिसता की तो आमच्या पासून आनी आमचे भाशेन आमचे पोरीक तेणेन सगळें केलें. ना मोगाच्यान तो आयज ताणेन आमच्या मदें ठिकाण केलें. खंय सावन स्टार्ट जालें तें ठिकाण करप रायट त्या आंकवार चेडवाच्या जी उपरांत लग्न जावन ती बायल जाली तिच्या कुसव्यांत तेणेन ठिकाण केलें. जशें तूं आनी हांव दर एक मनशां आयज जल्मता आवयच्या कुसव्यांत, त्याच कुसव्यांत तेणेन रीग घेतली. त्या कुसव्यांत तेणेन 9 म्हयने ठिकाण केलें. हालेलुया. देखून कोण आयज तुमच्या कुसव्यांत भुरगीं आहा कसले त्रास जेजू जाणा. प्रेज गॉड. हालेलुया. जे कोणाक आजुनी भुरगीं जावंक ना तुमी उर्बेवंक जाय. हालेलुया. आंकवार एक भितर तेणेन भुरग्याक जल्माक हाडले जाल्यार आयज तुमकां तो कित्याक भुरगें दिवचो ना. हालेलुया. सो आयज ताका सगळो अनुभव आहा आवयच्या कुसव्यांतान. ओके, आयज आमच्या भाशेन आमच्या पोरी तो त्या कुसव्यांत येयलो दाखोवंक की आयज कुसव्यांत आसतनाय लेगून तूं देवाचे सैमाचें जावन आसा. हालेलुया. आनी तुका मागीर तो जल्मांत आयलो, ताचो वेळ पावल्या उपरांत 9 म्हयन्या उपरांत तो जल्माक आयलो. हालेलुया. आनी खंय तो त्या गोरवांच्या गोठ्यांत, तो गोरवांचो गोठो जावन आहा एक चित्र जे आमी जाणा गोरवांचो गोठो न्हय. आयज आमी सॅनिटायझेशन आनी इतलें आमी करता, आमचे हात धुयता आनी मास्क घालता कित्याक भायले वातावरणाक लागून हें सगळें परिस्थितीक लागून आमी हें सगळें करता. साफ सफाई घरांत आमी साफ करता, मेज आमी पुसता, करूंक जाय आमी. हांव म्हणिना करिनाकाय म्हणून, पूण आयज कित्याक मोगाच्यान सोद जो मनीस जालो म्हणल्यार आनी तांच्या मदें ताणें ठिकाण केलें. सुरवात केली त्या ओस्तोरेच्या कुसव्यांत ठिकाण केलें. त्या सुवातेर सावन तो भायर सरलो एक बाळक कसो. आनी बाळक कसो तो भायर सरोंक ना एक पॉलिसी जी चकचकीत आनी साफ सफाई आसलेली. पूण दाखोवंक की मनशाक आयज तो जल्मांत आयलो त्या गाणीच्या सुवातेर जन्मरा मदेकांत. हो हालेलुया. दाखोवंक की आयज ही जावन आसा आमची परिस्थिती. आयज आमकां दवरलेली मनशा कुडाक रोसल्या उपरांत एक सोबीत बागेन, सोतोसाचे बागेन. इडन म्हणल्यार सोतोस, प्लेजर, खुशालकाय. पूण आयज आमच्या ह्या गैर समजणेक लागून, आयज आमच्या ह्या गैर समजणेक लागून, आमच्या विसार मनाक लागून आयज आमी खंय पावल्या तें दाखोवंक आमी पावल्या त्या गाणीच्या जाग्यार. कित्याक हे भाशेन ही गाण जी भायली गाण जी जावन आहा ती दाखोवंक तो सोदता. हीच गाण आयज जी भायर दिश्टी पडटा तीच गाण आयज आमच्या मनांत आहा, काळजांत मनांत आहा. प्रेज गॉड. त्या भाशेन आमी चिंता. आनी देखून हांव येयला तेच गाणीन तेच जाग्यार हांव जल्मलो. तुज्या पोरी एक कुसव्यान आसलेली बाळक भितर भुरगें, तुज्याच पोरी, मनशा कुडा पोरी. उपरांत जल्मांत येयलें तें बाळक मनशा पोरी. हालेलुया. मनीस सोब जालो. ओके, सॉरी, सोब मनीस जालो. बाळक कसो आता. हालेलुया. सो भुरग्यां पासून आमी मागता जाणा जावप मोगाच्यान तुजी भुरगें आयज जेजू त्या भुरग्याक तुज्या भुरग्या परी तो जालो. हालेलुया. सगळे बारीकसाणें देखून जायते पण आमी भुरग्यां पासून मागता दोनया ताका हातलाय, ताका बरो कर. मागोया आमी दोनया तुजी भलायकी, तूं भलायकेचो बाळक जावन आसलो. आयज तुजी भलायकी
तुवें म्हज्या भुरग्याक दिल्या म्हूण हांव सोप मानतां. हालेलुया, प्रेज गॉड. आयज तुजेच भाशेन तो जावन आसा म्हूण, तुजेच भाशेन म्हजें चेडूं जावन हा बाळक, इन्फंट ओ धाकटें भुरगें म्हूण हांव सोप मानतां. प्रेज गॉड. दोनी देवाक आर्गां की एक एक कडेन आमी पळयत आसा की कोण पोरी ते सुवातेर सावन कुसव्यांत जें सुरू जाल्लें तो ते खुर्सार वचो पर्यंत आयज आनी तूं कसो, हांव आनी तुज्या पोरी आनी म्हज्या पोरी तो चल्लो ते रेबडान. कितलीं ताका वायट उतरां उलयले, तेजे भाव लेगून ताका लेखी नासले, भाव लेगून ताचें सोपमान ना. कोण म्हणटा तेजी देंवचार आहा, कोण म्हणटा तो पिसो जाला. ही जावन आसा आयज ते रेबोड. हें जावन आसा मनीस आयज विसरलो. हालेलुया. आनी देखून तो त्याच रेबडांत तो देंवलो मनीस जावन. तेजें दैवीकपण ओके तेणेन गोड धरून रावंक ना, तो देंवलो. 100% देव कसो आनी 100% मनीस कसो. ओके, मनीस जावन तेणेन देवपण सोडूंक ना. आनी ना कंप्लीट. पूण तें देंवता आसतना तो इतलो खालतो जालो की तेणेन देव म्हूण आपूण चिंतून आपूण त्या रेबडांत हांव त्या सुवातेर जल्मोवपाक ना वा आपूण तें करपाक ना म्हणूंक ना. तेणें आमकां वाचूंक मेळटा फिलिपकारांच्या 2ऱ्या अवेसरांत. ओके, सो सोब मनीस जालो. हें भोव म्हत्वाचें जावन आसा मोगाच्यान दाखोवंक की जे कसले परिस्थितींत आहा ते परिस्थितींत जेजू देंवलो म्हज्या पोरी. हालेलुया, प्रेज गॉड. देखून ताका सगळ्याचो अनुभव आहा, ताका सगळ्याचो अनुभव आहा. हालेलुया, प्रेज गॉड. मागीर आमी पळयता की आयज तो त्या भाशेन कित्याक तो जालो, जे वरवीं आमकां मनशा कुडाक सोब मनीस जालो. कित्याक आनी आमच्या मदें ठिकाण कित्याक तेणेन केलें. आयज मनशा कुडाक उबारूंक, भायर काडूंक त्या रातेरींतली, त्या रेबडांतली, त्या परिस्थितींतली, त्या द्वेश पिडेंतली मनशा कुडाक भायर काडूंक. हालेलुया, त्या काडोखांतली मनशा कुडाक भायर काडूंक. हालेलुया, प्रेज गॉड. देखून हांवें तुका सांगलां हो सोब सगळे रोसने आदी आसलो जो एक ओके सोब्द आसलो. औरंबाक सगळे रोसने आदी सोब्द आसलो आनी सोब्द देव जावन आसलो. आनी हो सोब्द जो देव जावन आसलो तो मनीस जालो. प्रेज गॉड. देवपण सोडूंक ना, तोच मनीस जालो. सो आयज कित्याक तो जालो, कित्याक जे वरवीं आमकां काडून त्या रेबडांतली आनी कित्याक जो हांव 14:20 आमकां आनीक एक ताचो जबाब मेवता. जेजू उलयता ताच्या शिसां लागीं ते निमणे रातीक तो खुर्सार वयची आली. निमणी रात. ओके, दुसऱ्या दिसाक ताका खुर्सार चडयतले. सो ते निमणे रातीक तो तांकां तांचे लागीं पोतून उगडास करून तांकां सांगता म्हजे बापा सोवे आसा म्हूण तशेंच तुमी म्हजे सोवे आसात आनी हांव तुमचे सोवे आसा म्हूण त्या दिसाक तुमकां कळोन येतलें. हालेलुया. हें कितें दाखयता? एकवट. आयज तो आमकां फकत उखलूनच भायर काडूंक येवंक ना, पूण तो येयलो आमकां ताचे बरोबर एक करूं. प्रेज गॉड. देखून जोवाचो पयली चीट जोवांचे 4थ्या अवेसरांत आमकां मेवता. जसो तो तशीच आयज आमी. हालेलुया. आमकां वेगीन धरून प्रेज गॉड आमकां मनशा कूड आनी तो एक जावन आसा म्हूण दाखोवंक. हालेलुया. मनशा कुडाक सांगाताक एक जावन, मनशा कुडाक सांगाताक एक जावन सोब्द आसलो तो मनीस जालो. प्रेज गॉड. आनी मुखार आमी पळयतले वता आमचे
मुखार ह्या आमचें हें शिकप चालू आसतलें. ओके, की मुखार आमी पळयतले हें सगलें जाल्या उपरांत कोण परी तेणें आमकां त्या रेबडांतली भायर काडली. प्रेज गॉड. कोण परी तेणें आमकां त्या रेबडांतली भायर काडली तें आमी मुखार आमी पळोवंक तयार जावया. पूण तो वेळ पर्यंत आयच्या दिसाची मेन हो उद्देश जावन आसलो आयज ह्या संदेशाचो, दाखोवंक की आमचो देव दिता ती बासावणी तो केन्नाच विसरना. वेळ लागत पूण नेमलेलो काळ भरता तेन्ना तुजी बासावणीचे जबाब आनी तुजी बासावणी प्रकाशीत जातली. जावं ती पेकोवणी देखून पेकोवणी पासत मागता तेन्ना पेकोय म्हूण मागो नाकात. बरी कर आमकां बरी कर ना. हालेलुया. ऑलरेडी तेणें बरी केल्यान आमकां ती दिश्टी पडना. पूण नेमलेल्या काळा प्रमाणे ती पेकोवणी आमकां आमचे कुडींत प्रकाशीत जातली. हालेलुया. सो नेमलेलो काळ दोनी देवाचो तो पूर्ण करता. उपरांत सोबद मनीस जालो म्हूण आमी पळयलें. सोबद मनीस जालो म्हणल्यार देव जावन आसलो तो सोबद, तो मनीस जावन आमच्याच परिस्थितींत आमच्याच त्या हाल जे आमचो आसलो ते रेबोडशे आसले तातूंत तो देवलो. दोन कारणाक लागून आमकां त्या रेबडांतली स्वता उबारून भायर काडूंक आनी आमकां आपल्या वेंगेन दवरून आपल्या भितर आमकां एक करूंक. हालेलुया. आनी हे भाशेन करून तो मुखार कितें केलें आमकां सुटावी करूंक ताणें मुखार कितें केलें तें आमी फुडल्या भागांत आमच्या तिसऱ्या भागांत आमी पळोवंक तयार जावया. हालेलुया. दोनी देवाक आर्गां. आयचे सोबीत वेळा पासत मागणी करुया आमी. बापा तुका आमी आर्गां दिता, तुका आमी दिन वाचता, कित्याक आयज आमकां सुटावी करूंक त्या रेबडांतली आयज आमकां सुटावी करूंक आमच्या परिस्थितींतली तूं डायरेक्ट स्वर्गार सावन देंवन किन्ना भितर उलोवन आमकां भायर काडूंक ना. पूण आमच्याच परी जावन मनीस जावन तो आमच्याच परिस्थितींत आमच्याच त्या सगल्या घुसपागोदडींत त्या रेबडान कसो तूं देंवलो आनी हे देंवन तूं रोखडोच नाच जावंक ना. पूण तुवें ठिकाण केलें, एका कुटुंबान तुवें ठिकाण केलें. ओके. आनी त्याच जाग्यार सावन तुवें मनशा फुड्याक दाखयलें की आयज हांव येयलां तुमकां त्या रेबडांतलो भायर काडूंक आनी येयलां दाखोवंक की तूं आनी हांव एक जावन आसा. हालेलुया. हालेलुया. आयज तूं आमच्या भितर आनी आमी तुज्या भितर आसात म्हूण दाखोवंक तूं आयलोय. हालेलुया. हालेलुया. आर्गां तुका बापा, मोहिमा तुका. आयज मागता बापा दुनिया हे वेळार आमच्या भाव भयणांक जी कोण आयकतात तांकांय तुवें जायत्यो बासावणी दिल्ल्यो आहात. कोणी आयज ती निराश जाल्यार ती बासावणी तांकां पूर्ण जाल्ली वो प्रकाशीत जाल्ली दिश्टी पडना. तूं विसरोंक ना. देखून ह्या वेळार आमी मागता सगळीं तेंची दूख, सगळीं तेंची घुसपागोदड मनांतली हेच वेळार आमी पयस करता. आनी जी तांची आवडी आहात, जी तुवें तांकां दिल्ली बासावणी तुज्या नेमलेल्या काळा प्रमाणे तूं ती प्रकाशीत करतलो म्हूण आमी सत मानता. आनी तो वेळ पर्यंत तेमी दुनिया तुज्या ह्या शांतीन चलत रावंक तांकां तुजो आदार ह्या वेळार आमी मागता बापा. हालेलुया. कसली भिरांत, कसली दुनिया बापा गैर समजणी तांकां तांच्या मनान आहा तांची मनां उजवाडीत जावंक म्हूण आमी फरमायता. आनी एक काळजान एक केरीत दादोसपण हेच वेळार तेमी अनुभवूंक आनी ती उर्बा तुजी कृपेन तेमी चलोवंक दिसान दीस तांकां आदार दी म्हूण आमी मागता. खास भाशेन हे नव्या वर्स सुरू जाला. हे नव्या वर्सान हेच उर्बेन तेमी मुखार सरोंक आनी दुसऱ्यांकूय वचोन तेणी ही उर्बा दिवंक तांकां तुजो आदार आमी मागता. जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र मोगाळ आनी जैतवंत नांवान आमेन. आशिर्वादीक जे दोनी देन आमकां केल्या ते आशिर्वाद दिसान दीस हप्त्याचे हप्त्यार तुमी तुमच्या जिवितांत अनुभवूंक होच आमचो आवडो जावन आसा. प्रेज गॉड. कसली तुमच्या मागण्याची गरज आसत जाल्यार हे सकयल्या नंबराचेर बरयात, शेअर करात, कमेंट करात आनी तेच भाशेन सबस्क्रायब करात. प्रेज गॉड. आनी आमी मागता तुमचे पासत कितें आमी मागता आनी तुमकां आशिर्वादीक कर म्हूण न्हय. तुमी ऑलरेडी आशिर्वादीक जावन आसात. आमचें एकूच मागणी जावन आसा. दोनी जे आशिर्वाद तुवें तांकां दिल्यात ते तांकां तांच्या सैवीक दोळ्यांनी
दिश्टी पडों. हालेलुया. हालेलुया. हाचेर आमी आनीक विशय घेतले मुखार आमचे टिचिंगान. प्रेज गॉड. म्हत्वाचो काळ जावन आमी जियेता तो काळ. हालेलुया. हालेलुया. हो काळ जावन आसा एक म्हत्वाचो काळ जे दोनी देवान आमकां दवरल्यात उजवाड आनी मीठ कशी. आमीन. प्रेज गॉड. आर्गां दोनी जेजू.